लोकगंटीच्या पुस्तकावेलें वाचप. आवेसवर 29. 7व्या म्हयन्याच्या पयल्या दिसा तुमी मान नमस्काराक एकठांय जावचे आनी वावर करचो न्हय. त्या दिसा तुतुरी सादोवच्यो. सर्वेस्पराक मानता तसलो एक पाडो, एक मेंढरो आनी वर्साचे 7 मेंढुरले. सगळे कसलेच खत नासलेले ओंबेटेक हाडचे. त्या भायर थारायलेल्या तेलान मिसळ केल्ले ओरोवाचे दोणे, एफाची 3 दसकां पीठ पाड्याक, 2 दसकां मेंढऱ्याक आनी 7 मदल्या 2 मेंढुरल्याक 1 दावे वांटो. आनी पातकाच्या फारीकपणाक 1 बोकडो. आनी हे पोरी पोरजेची शुद्धी जातली. आनी हे दिसपट्टे ओरोवाचे बेटे भायर सोऱ्याची बेटे सांगाता ही खाण देणी सर्वेस्पराक मानतात. 7व्या म्हयन्याच्या 10व्या दिसा पोरजेन मान नमस्काराक एकठांवचे, उपास करचो आनी वावरां मेकळी रावचे. सर्वेस्पराक ओंबेट करची, तिचो परमळ ताका मानता. कसलेच खत नासलेले एक पाडो, एक मेंढरो आनी वर्साचे 7 मेंढुरले हाडचे. ताचे बरोबर तेलान मिसळ केल्ली ओरोवाची भेट. पाडकाक एफाची 3 दसकां पीठ, मेंढऱ्याक 2 दसकां आनी 7 मदल्या 2 मेंढुरल्याक 1 दावो वांटो. तेच पोरी पातकाच्या फारीकपणाक 1 बोकडो. हे पोरी पोरजेची शुद्धी जातली. आनी हे दिसपट्टे ओरोवाचे बेटे भायर सोऱ्याचे बेटे सांगाता करचे. 7व्या म्हयन्याच्या 15व्या दिसा मान नमस्काराक पोरजेन जमचे. हो संस्कार सर्वेस्पराच्या मानाक 7 दीस तगतलो आनी वावर करचो न्हय. पयल्या दिसा सर्वेस्पराक खाण भेट ताका मानता तशी. 13 पाडे, 2 मेंढरे आनी वर्साचे 14 मेंढुरले. कसलेच खत नासलेले हाडचे. हांच्या सांगाता तेलान मिसळ केल्लो ओरो. 13 पाड्यांतल्या 2 पाड्याक एफाची 3 दसकां पीठ, 2 मेंढऱ्यांतले 2 मेंढऱ्याक 2 दसकां आनी 14 मेंढऱ्यांतल्या जोण एकल्याक 1 दसक. पातकाच्या फारीकपणाक 1 बोकडो भेटोवचो. आनी हे सगळे दिसपट्टे ओरोवाचे बेटे भायर आनी सोऱ्याचे बेटे सांगाता भेटोवचे. दुसऱ्या दिसा कसलेच खत नासलेले 12 पाडे, 2 मेंढरे आनी वर्साचे 14 मेंढुरले भेटोवचे. हांचे बरोबर पयल्या दिसा केल्ल्यो तश्योच एरूय बेटो करच्यो. तिसऱ्या दिसा 11 पाडे, 2 मेंढरे आनी वर्साचे 14 मेंढुरले. हांचे बरोबर पयल्या दिसा केल्ले ते पोरी एरूय बेटो करच्यो. चवथ्या दिसा 10 पाडे, 2 मेंढरे आनी कसलेच खत नासलेले एका वर्साचे 14 मेंढुरले भेटोवचे. हांचे बरोबर पयल्या दिसा पोरी उरलेल्यो बेटो करच्यो. 5व्या दिसा 9 पाडे, 2 मेंढरे आनी कसलेच खत नासलेले एका वर्साचे 14 मेंढुरले भेटोवचे. हांचे बरोबर पयल्या दिसा पोरी उरलेल्यो सगल्यो बेटो करच्यो.
सव्या दिसा 8 पाडे 2 मेंढरे आणि कसलेच खत नासलेले एका वर्साचे 14 मेंढुरले भेटोवचे. हांचे बरोबर पयल्या दिसा परी उरलेल्यो सगल्यो भेटो करच्यो. 7व्या दिसा 7 पाडे 2 मेंढरे आणि कसलेच खत नासलेले एका वर्साचे 14 मेंढुरले भेटोवचे. हांचे बरोबर पयल्या दिसा परी उरलेल्यो सगल्यो भेटो करच्यो. 8व्या दिसा मान नमस्काराक परचेन एकठांय जावचे आनी वावर करचो न्हय. सर्वेस्पराक एक ओम भेट खाण भेटेचे देणे कशे करची तिचो परमळ सर्वेस्पराक मानता. 1 पाडो 1 मेंढरो आनी एका वर्साचे 7 मेंढुरले कसलेच खत नासलेले भेटोवचे. हांचे बरोबर पयल्या दिसा परी उरलेल्यो सगल्यो भेटो करच्यो. हे जावन आसात सर्वेस्परान थारायलोले नेम. सर्व भेटेविशीं आनी तुमी त्यो नेमलेल्या समयार करूंक फावो. त्या भायर तुमच्यो आंगवणेच्यो भेटो आनी खोशे मनान केल्ल्यो भेटो तर सर्वेस्परान सांगलेले तितलेय मोइजेसान परजे करीत गेले.